विश्वजीत राणेनूय जो स्टेटमेंट केलो की 45,000 लोकांक हाडटलो तातूंत ताणें इज टेकन सत्तरीकार फॉर ग्रांटेड. ताजें खंयचो वायट दिसूं ना सत्तरीकारांक की आमकां तो आपयता थंय आमी येतले म्हणून आनी पणजे क्रिपल करतले म्हणून. आरे तुमच्यांतले कितलेशेच लोक पणजेन कामाक आसा. ह्या गोष्टीचो विचार करूं ना की तांचे लायफ रिस्क करता तो की एक सत्तरीकार विरुद्ध पणजेकार, सत्तरीकार विरुद्ध गोंयकार अशें जर तो करता जाल्यार हातूंत भितर सत्तरीकारांक खंय दुख्ख जायना ह्या गोष्टीचें. तातूंत तांचो स्वाभिमान ना. कशें आसता म्हणजे पॉलिटिशियनांनी आजकाल गोंयकारांक लाचार करून दवरल्या. तांकां दिसता की 15,000चो तो MTSचो जॉब दिता की तातूंतल्यान तांचें लायफ जालें म्हणून. पूण हो कसो चलतलो फुडार हेंय कळना. परिस्थिती अशी आसा की पॉलिटिशियनांक अशें जावपाक लागला आज की आपल्या वोटर्सांक लाचार दवरप जाल्यारूच ते आपल्याक वोट करतले ही परिस्थिती जावन पडल्या. आनी गोंयकारांची परिस्थिती अशी जाल्या की आज ऑप्शन नाशिल्ल्या कारणान लाचारीक सफम जाता. हें जेन्ना चेंज जातलें, जेन्ना गोंयकारांतलो स्वाभिमान जागो जातलो, तेन्ना गोंयकार जेन्ना उठतलो, जो आमी उठता तो पळयलो जाल्यारच गोंय बदलतलें. कारण आज परिस्थिती अशा गोंयांत मिडल क्लास जगता कसो तो म्हाका कळना. आय डोंट नो हाव अ यंगस्टर हू इज अर्निंग 20,000 22,000 जो सॅलरी जोडटा, एवरेज सॅलरी 15-20,000 आसता. संवसार कसो करतलो तो कळना. आज आवय बापूय पोसतात, आवय बापूय घरा शीत आनी कितें आसा तें हाडटा. पूण जेन्ना ही जबाबदारी एका तरणाट्याचेर येतली जो आज 18 ते 25 वर्साचो आसा, तो संवसार कसो चलयतलो हें जर लक्षांत घेत जाल्यार स्वाभिमान जागो जातलो. आनी मागीर कळटलें की भारतीय जनता पार्टीन गोंयान कितें चलयलां तें. आनी तें जर कळटलें जाल्यार स्वता एकदां विचार करचो पडटलो. हांवें सांगून जावचें ना तें. स्वता घरा वचा, आरसा समोर रावा, देवा समोर रावा आनी विचार करा खरीच ही पार्टी सनातनी पार्टी काय म्हणून, खरीच हांकां देवाचें पडल्या काय म्हणून, काय एक दीस जय श्रीराम म्हणून रॅली काडप ट्रान्स म्युझिकाचेर आनी तातूंत आमी खूश रावप. आज beyond, I am speaking beyond what is Rajiv gone through, but this is the status of Goa and गोंयकार. आमी लोकांक रस्त्यार आसतना पळयल्या, आमी लोकांचेर केसी फेक घालता त्यो पळयल्यो. आमी प्रोटेस्ट आज प्रत्येक गांवांत प्रोटेस्ट कित्याक चल्ल्या? सरकारा विरुद्ध सगळ्या हॅपी आसा म्हणून, सरकारा बरोबर आसा म्हणून. कारण गोंयकार हो विटला खंय ना खंय तरी, पूण दबक्या आवाजान उलयता कारण भंय दिसता की टार्गेट करत न्हू राजदीपा सारके. पण इट इज टायम यू गेट अप, स्वाभिमान जागो करा नाल्यार घट्टण जातले. गोंयचे आनी तुमचें लक्षांत दवरा. देर इज नो सेकंड थॉट्स अबाउट दीस. आणि एक गजाल सांगता, काल जे तुम्ही तावान उलयताले ज्या पद्दतीन म्हाका दिसलेले सत्तरीकारांक तिडक घेना म्हणून. सत्तरीकारांक तिडक येता तांकां कितें म्हणत जाल्यार जर ह्यो तावान उलयता ते 39A खातीर तेणी एक शब्द काडून आपल्या लिडराक सांगलेले न्हू, हो 39A येता तो सगळे गोंय काबार करपाचो म्हणून, जाल्यार हांव तांकां सॅल्यूट करतलो आसलो. हांव इतलेंच मागता ज्या पद्दतीन म्हाका ते खाता आनी मारता कशें उठयलेले वच आनी बाबाक सांगा 39A हो काबार करपाक सोदता, हो हांव न्हू प्रत्येक गोंयकार उलयता म्हणून. जाल्यार तुमकां हांव मानतलो आसलो की आता आयज जालें कितें परत आपयलो तुमकां? ना, आनी परत this notice was issued. They want, they can call, there is not a problem. He can come as many times as he is called for. But कित्याक पयलीं म्हणजे हें ऑफेन्सूच जायना. वी विल गो फॉर क्वॉशिंग ऑफ दीस FIR. इफ ताजेर FIR जाता जाल्यार राणेचेरूय FIR जावंक जाय. Similar situation and similar things have been said in front of Home Minister. So why not an FIR against Pratap Singh Rane? Because he is minister, is he immune to in terms of BNS जे कितें म्हणलां तें जर हाका लागू जाता हाज्या स्टेटमेंटाक थंय तें लागू जावपाक जाय. सी वी हॅव टू अंडरस्टँड पॉलिटिशियन जे आसा पळय आज ज्या तरेन कायद्याचो वापर, पुलिसाचो वापर करता ते दीस इज नॉट हेल्दी. दीस इज बॅड फॉर स्टेट ऑफ गोवा आनी खंय ना खंय तरी हें बंद जावचें पडटलें. 39A आसूं प्रोटेस्ट वॉज बाय ऑल गोवन्स. इट वॉज स्टार्टेड फ्रॉम सांतांद्रे बट इट वॉज मेंट फॉर ऑल गोवा. तातूंत भितर सगळे पॉलिटिशियन, सगळे एक्टिव्हिस्ट, सगळे गोंयकार एकठांय जाले. तो एकट्याचो कोणाचो विजय न्ही. ऑफकोर्स बिरेश बाबान जे केले इट इज समथींग दॅट इज व्हेरी हॅव टू एप्रिशिएट वॉट जावंक जाता. आनी हें जायत आसा पर्टिक्युलरली पेडण्या सारख्या गांवांत ज्यारे सुद्दां 39A अंडर आतां न्यू कांय फाटल्या दिसांनी नोटिफिकेशन आयलां की सगळी खंय ना खंय तरी रद्द जावची पडटली. कायदेशीर आसूं किंवा असेंब्लीन जी लढाई आसा ती लढाई राजदीपाची, ती लढाई विरेशाची किंवा म्हजी आनी तुजी उरूंक ना, ती फक्त गोंयकारांची आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या निमतान गोंयकारांक सांगून दिसता की दीस हॅज टू बी टेकन हेड